तू दे मातशें शिवाजी राजा प्रोग्राम थोड़ा मारू मोबाईल तो अमय दिसता तुम्ही एवढे द्या जय शिवराय. आज आम्ही स्वराज संघटनेतर्फे आयज एक रोप वाटपाचो कार्यक्रम हाती घेतलेलो. मेन उद्देश असो आसलो की आज आमी जेन्ना आमचे सण साजरे करपाक वयता तेन्ना जी फळां आसा फुलां आसात ते टायमार डिमांड चड आसल्या कारणान आनी सप्लाय कमी आसल्या कारणान सदांच तेजी एक तर रेट हाय आसता नाजाल्यार लोकांक मेळना. सो उद्देश असो आसलो की आपल्या दारान जर एक ते फळाचे नाजाल्यार फुलाचे झाड आसा जाल्यार आपल्या घरान कसले सण आसता तेन्ना आपल्या देवाक जेन्ना ते फळ किंवा फूल अर्पण करूंक जाय तेन्ना आपल्या दारांचेच काडून जेन्ना घालपाची जी मजा आसता ती वेगळीच आसता. सो ह्या उद्देशान आज आमी हो उपक्रम म्हापसा शहरान छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या स्मारका फुड्यान राबयल्लो आनी धन्यवाद म्हणटा सगळ्यांक प्रेसाक आनी लोकांक जेंच्यांनी खूब व्हडलो प्रतिसाद दिवन आमची ही जी ड्रायव्ह आसा ती सक्सेसफूल केल्या. नमस्कार. आयज स्वराज गोमंतक तर्फे आयज आमी हांगासर वृक्ष वाटपाचे जो कार्यक्रम सुरू केल्लो आसा 4:30 सुमार सुरू केल्लो. सध्या 100 वयर झाडां आमची वांटप जाल्ली आसा. आमी टोटल एक 250 झाडां हाडलेली आनी हाडपाचो उद्देश म्हटल्यार आतां खबर आसा की आमचे सण सगळे सुरू जाता आनी सणाक जी लागणारी फुलं आनी खंयची फ्रुटां ती आमी हांगासर दवरपाचें हें केलां. मुख्यतन म्हणजे सुपारीची झाडां आनी केळीची झाडां आनी आमची आंब्याची जे आमकां आंबे आतां पळय खंयचीय कितें कार्य करपाक आंब्याची ताळ लागता. आनी तशेंच आमचे माननीय पंतप्रधानाचे विजन सदां आसलें की एक पेड माँ के नाम, प्रत्येक घरान एक झाड खंयचे तरी लागपाक जाय. सो त्या उद्देशान आनी ह्यो आठवडो जो वन महोत्सव म्हणून सेलिब्रेट केल्लो वयता सो ते सगळे आमी धरून एक आमी ह्यो नवीन उपक्रम सुरू केल्लो आसा. आनी लोकांचो जो पळोवन हांगासर आमकां अशें दिसता की आमी एवरी इयर ह्यो करपाचो अशें आमचें प्लॅनिंग आसा. ते आमचे फुडले मिटिंगेक कितें तें ठरतलें. पण सांगपाचें उद्देश म्हणजे आमची ऑलमोस्ट 250 वयर झाडां आसा. शक्य जाता इतके लोकांनी येवन हेजो लाभ घेवपाचो आनी सगळे म्हणजे संघटने तर्फे आनी जे स्वराज गोमंतक तर्फे सदां जे लोक वांगडी आसा सो तांकां घेवन आमी हो कार्यक्रम केल्लो आसता.